स्तुती करून आम्ही आयल्या सुबीत सुंदर मंदिरात तुझ्या दिसवतो हवा केला यंता मोगाळ तुझ्या बोलण्या याचका सवे बाप्पा भेटून दिला पवित्र बलिदा आमची पत्कावर गो तुझी कृपे घे सोम्याने अर्पेता सोम्या तुझी स्तुती करून आम्ही आयल्या सुबीत सुंदर मंदिरात तुझ्या दिसवतो हवा केला यंता मोगाळ तुझ्या बोलण्या याचका सवे बाप्पा भेटून दिता पवित्र बलिदा आमची पत्कावर गो तुझी कृपे जये सोम्याने अर्पेता गायता एका ताऱ्या गायता एका मना एकुटा जाऊन करतो प्रणाम करून सोम्या तुका आम्ही वर्णिता गायता एका ताऱ्या गायता एका मना एकुटा जाऊन करतो प्रणाम करून सोम्या तुका आम्ही वर्णिता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमच्या सवे आसो म्हज्या मोगाच्यानो जैती घडीत तुम्ही ऐकाल्यांत थोडी घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता फाल्यांच्या दिसा नव्यान बांदिल्ल्या घराचें उक्तावण आसलें आनी सर्तची तयारी जाल्ली कोणाक आपोवंक आसलें तांकां आपोवणें दिल्लें आनी नवें घर आमी उक्तावण करून आशिर्वाचन करून नव्या घरांत फाल्यांच्या दिसा आमी कुटाम जावन भितर वेतले हांव म्हूण चिंतून आसली आनी हांव चिंत कितें जालें फाल्यांच्या दिसा घराचें उक्तावण आनी आशिर्वाचन जाल्यार त्या घराचो कुटुंबाचो वडील आयचे राती हांव चित्त काळीज रावन मरण पावलो आयले वर जाल्ली घडीत तुम्ही ऐकला पेपरार वाचला तरणाटो येजक आपल्या बहिणीच्या दुयेकान घेवन कुटुंबाच्या एका कार्याक ते भायसर नासले आनी इगोजेक ते लागीं लागीं पावच्या पयलेंच तांणी सोलोवचें तें खार त्या सरकारी बसाक आपटोवन तो येजक आनी ताचे सांगत आसली ताच्या बहिणीची दोतयच रस्त्या अवघडांत अंतरली परच्या हप्त्यान सामच्या मुलकींत एक मोर्ण जालें त्या व्यक्तीच्या मोर्नाक आयलो एकलो भाव कोडयाल तावन मोर्ण जावन फाटीं वेताना तो अवघडाक सांपडलो घरा पावच्या पयलें तो अंतरलो देवाचे उतार आमकां सांगता लुकाच्या वांजेलांत ग्रेस्त तरणाटो ग्रेस्त मनीस म्हणटा हांव आतां कितें करूं म्हजें दान म्हजें पीक दवरूंक जागो ना देखून आसली कोठार हांव काडटलो नव्यान व्हडली व्हडली बांदतलो म्हजें सगळें दान तातूंत जमो करतलो आनी म्हाका असो म्हणटलो अदृश्टवंत मनशा खा पिये आनी गम्मत मार पण देवान ताका म्हळें हेत पिश्या
आयच्या राती तुझो जीव तुझ्या लागसो विसारसो आसा तुवें पुंजयल्लें तुवें रास केल्लें तुवें आरयल्लें कोणाचें जातलें म्हणटा देवाचें उतर. आयची सर वाचपा आमकां आनीक चड आनी चड गडीत आमच्या मुखार हाडटली. देखून खंयची ती वेळगाडी, खंयचो तो दीस, खंयचो तो वेळ म्हणल्यार तूं आनी हांव आमी नेना. नोयाच्या काळार जाल्ले बरें आतां हें जाता जावनूच आसतलें. लोक खातालो पियेतालो गम्मत मारतालो आनी संवसारी गजालांनी मेतेर जावन आसतालो. पूण ती गडी येताली एका सोरा बरी. तुका या म्हाका हांगा आसल्या हर एकल्याक देखून भाव भयणीन कोण सोम्याच्या हातांत आसा ती भागी, कोण सोम्याक वळखल्यान ती भागी, कोण सोम्या एकवटान जियेता ती भागी. जर तो एकवट आमी सोडला सांडला ह्या सोम्याच्या हातांत आमी पडोंक ना. ह्या संवसारी रटावळींनी आमी आनीक मेतेर जावन जियेता. तर जेजू मुखार आज आमकां आमी पातकी म्हणून वळखून घेवया. ताच्या एकवटान आसून कशी व्हरया आनी मुखार त्याच एकवटान जियोंक, तशें भाव भयणीच्या एकवटान जियोंक आमी सुकल्या. तर भाव भयणी लागच्या भक्ताने मागून आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करप म्हणून प्रार्थना मागता. सरपददा देवची काकळूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां ससनुच्या जिविता पावो. सर्गीच्या मोगळा बापा आमी तुजी भुरगीं तूं आमचो करो बापय रचणार आनी पसणार. तर सदांच तुज्या एकवटांत आनी तुज्या मोगांत आनी तुज्या हातांत आमी पडोवन जियोंक तूं आमकां फावो कर. आनी केन्नाय तूं आमकां मेळोंक येताय तेन्ना आमी तुका मेळोंक तयार आसुसें आनी तुजे सवय सर्गीच्या राजांत तुज्या महिमेन भागीदार जावं. हांगा आसतना सदां काल तुज्या मोगांत आनी एकवटांत आनी कुडपेंत आनी उजवाडांत आसूंक तूं तुज्या पुता जेजू मुखांत आमकां चलोवन व्हर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे.
इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. जुदा आनी जेरुसलेमच्या विशीं आमोजाच्या पुता इसायान देखिल्लें दृश्य. अंतिम दिसांनी अशें घडटलें. सरस्वराच्या मंदिराचो पर्वत अत्युन्नत पर्वत कसो स्थापीत जातलो आनी सगळ्या दोंगरा वयर उंच उबारलो आसतलो. सगळी राष्ट्रां ताशेची वाळोवन येतली. जायत्यो प्रजा ताशेची येवन म्हणटल्यो, येया सरस्वराच्या पर्वत सोडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आपल्यो वाटो आमकां शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलोवंक पावतल्या. कित्याक सियोनातावन धर्मशास्त्र भायर सरतले आनी जेरुसलेमांतावन सरस्वराचे उतर. राष्ट्रांमध्ये तो न्याय करतलो आनी जायत्या प्रजांक नीत करून दितलो. ती आपल्यो तालवारी मोडून नांगर करतली आनी आपले भाले मोडून कोयत्यो करतली. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तालवार उबारचे ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. जाकोबाच्या घराण्या, ये सरस्वराच्या उजवाडान आमी चलोया. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. सोम्या तुझी उतर देवो मुझे जिणे. अंकाराचे वाटे मेटात मुझा आधार. सोम्या तुझी उतर देवो मुझे जिणे. अंकाराचे वाटे मेटात मुझा आधार. कसले सतो देव बापासो मनशा रुपये संसार कैलो. उत्तान करनाय मग देवासो आमका तुवे करीत गेले. उलय सोम्या उलय आता उतर तुझे आवायकता. उलय सोम्या उलय आता उतर तुझे आवायकता. सोम्या तुझी उतर देवो मुझे जिणे. अंकाराचे वाटे मेटात मुझा आधार. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. आवाज स्वर 13 ओळ 14 तावणू 11 तावणू 14. यें सोर चिंतना कसल्या वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हणून तुमी जाणा जाया. आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो. आमचें तारण आमी सतमोनूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा. रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेंवचो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या
क्रमांक पाठ करिया आणि उजवाडाची झुजा कावाच्या नेसिया. आमचे साल सामकाण दिसा उजवाडा जियेतल्या जणांक साहजल्लें जावन आसूं. पोटार्दपण वा बेबदेपण, कामाचार वा बसकळपण, झगडी वा मोसोर आमकां नाका. सोम्यान जेजू क्रिस्ताकच तुमचे झुजा कावाज कसे नेसा आणि कोडीच्या ओडण्याक दादोसी करची चिंता या पुढा सोडणू सोडा. देवाचे उतारिये. देवाचे व्हड उपकार. संतोष पावया आम्ही संतोष पावया नवल्या सयाजी रंगा. आराधूया आराधूया आसांच्या सर्वंगारा. संतोष पावया आम्ही संतोष पावया नवल्या सयाजी रंगा. आराधूया आराधूया आसांच्या सर्वंगारा. हालेलुया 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 बळदारांच्या सर्वेश्वरा उल्हासूया. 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 सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमच्या सवे आसो. सामातेवा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्त. महिमा तुका सुम्या. मातेवसो वांजेल आवस्वर 26 आणि ओळ 30 आणि 7 तावन 40 आणि 4 पर्यंत. मॅथ्यूज गॉस्पेल चॅप्टर 24 verses 37 to 44. जशे नोयाच्या काळार घडले तशेंच मनशा पोत येतलो त्या काळारी घडतले. जशे पुर्तुगालाच्या आदल्या दिसांनी नोये तारवांत रिगलो तो दीस पर्यंत लोक खातालो आणि पियेतलो, लग्न जातलो आणि लग्न कर्ण दितलो. आणि पुर्तुगाल येवन ते सकड वाळून वससर तांकां कळीत जावंक ना. तशेंच मनशा पोत येतलो त्या काळारी घडतले. तेदवा शेतांत असलेल्या दोग दादल्या मदल्या एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले. दांत्यार दोळूंक बसलेल्या दोगी स्त्रियां मदले एकलेक व्हरतले आनी एकलेक सोडटले. देखून तुम्ही जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेनात. उगडास दवरा. सोर अमक्याच वेळार येतलो म्हणून घरचो धनी जण आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर सोडन घर पोडन नागोंक तो सोडतो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशा पोत येतलो. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्यानो आयले वर्स 1 म्हयनो तरी जावंक ना आमच्या भारतांत, ओरिसांत आनी आंध्रांत फैलीन म्हणलें तुफान या वादळ येता म्हणलें ते सगळ्यांनी तुमी आयकलें आनी ते येवन कितें जालें म्हणलें तुमी पळयलें. फैलीन आयलें आनी ताच्या उपरांत थोड्या दिसांनी थोड्या हप्त्यांनी हेलेन आयलें.
हेलनान कितें केलें म्हणलें तुमी जाणात? कितल्या जाणांचे आस्तबदीक नाश केले म्हणलें तुमी पळयलां. तशें म्हणटा म्हणटना 2 दिसां पयले आनी एक खबर जाली. पयलीं येवन गेलें, हेलेन येवन गेलें, आतां लेहर आयलां आनी लेहर कितें करूंक वता त्या विशयांत पयलेच जागरान दिलें. सरकारान 200-300 किलोमिटराच्या वेगात येवन सगळ्या आंध्रांत या ओरिसांत ते नाश करतले म्हणून. बहुशा देवाक लोकांनी बोब मारली आनी ते लहर 200-300 किलोमीटर वेगार येवचें तें उणें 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 जावन निमाणे 20 किलोमीटर वेगार येवन ते आंध्रांतल्या तशेंच ओरिसांतल्या थोड्या दर्याच्या तडीर मारून ते गेलें. चड लुकसाण कोणाक जावंक ना. आतां म्हणटाना तुमी थोडी चिंतू पुरो आयलें वय गेलें वय कांय जावंक ना न्ही. आतां पायली ना उपरांत येले ना उपरांत लहरा उपरांत आनी कोण येता तुमी जाणात गे. आनी कोण केदाळ येता तुमी जाणात गे. अमेरिकांत कात्रीन आयलें खंय, ताचे उपरांत विल्मा आयलें खंय, ताचे उपरांत आनी कोण सेवरीन आयलें खंय. आमच्या गांवांत आनी कोण येता तुमी जाणात गे. बहुशा सेलीन येता गे म्हणून न्ही गे. ह्या रुपीन येता गे म्हणून. बायल मनशांची पुराय नांवां काणी येवन येता भिये नाकात. कित्याक आयिल्ल्या सगळ्यांक दिलां नांव बायल मनशांचे, दादल्यांचें नांव दिवंक ना. देखून बायल मनशांक केदाळ वेस बदलीता म्हूण कोणूच येनात. वय मू हांगासले दादले वय म्हणटात म्हाका. आनी तांचो वेस केदाळ बदलता आनी कशें बदलता, खंयचे घडये बदलता म्हणलें संवसारांतल्या सकट दादल्यांक कळीत आसा. आनी ह्या दिसांनी काल परच्या दिसांनी कितें जावन आसा टीव्हीचेर तुमी पळोवन आसात त्या विशयान. हांवें तें सांगचें न्ही, हें आमकां बरें समजता भाव भयणीनो. हें आमकां बरें समजता. आज सकाळीं येता येताना आमी हांव गाडी चलोवन येता येताना कितें गी खबर आयली, कोणाकी पातयेवंक जायना बा म्हणून एकल्या दोगांनी हांवें आस्कार सुस्कार सोडलो. आज कोणाकी पातयेवंक जायना सायबा म्हणून आस्कार सुस्कार सोडलो. हें आमकां समजता. मनशां पातयेवंक जायना. आज तुका बरें बरें म्हणलो फाल्यां तुका घात करता, अन्याय करता, आड पाय दिता म्हणल्यार आमकां कळीत आसा न्ही गी. खंयच्या घडये कोण म्हाका विकृत करता म्हणून आमी नेनाव. जेजू जाणा आसलो गी. जुदास आपणा विकृत करता म्हण जेजू जाणा आसले. ह्या ताजे हेर शिस जाणा आसले. देखून ते गाद आसा न्ही, उलाई गुट्टू शिवाने बल्ला म्हणून आयकोंक नाय. उलाई गुट्टू देखून तो हांगा उडवलो ब्रदर आमचो पावलो हांगा देवाचे उतर दिताना हांव ते फाटल्यान बसून आयकत आनी एकलो भाव म्हजे सर म्हणालो, फादर कोणी तरी ताका कीळ दिल्या ना जाल्यार कित्याक कशें जालें. एकलो म्हज्या कुशीन बसून म्हणटा कोणी तरी ताका कीळ दिल्या ना अशें कशें जालें. 3 वर्सां हांगासर बरें काम जाताना देवाचे उतर परगट जाताना कित्याक उचित तशें जालें न्ही गी. कोणी तरी कीळ दिल्या. हें कित्याक आमकां बरें समजता. हें कित्याक आमकां समजता न्ही गी. भाव भयणीनो, आज मनीस मनशाक घात करता, ह्या मनीस मनशाक विकृत करता, ह्या मनीस मनशाक विकता म्हणल्यार आमी जाणा. आनी असली घडीत केदाळ येतीत उपजातीत म्हणल्यार आमी नेना. पूण उपजातात, उपजोंक कारण आसात आनी केन्नाय ती उपजोंक शकतात म्हणल्यार आमी जाणा. पण आयचो वांजेल ह्या आयचे वाचपाक कितें सांगतात. जें कितें देवा निर्मेला तुमी जाणात गी. जें कितें देवान येवजिलां तुमी जाणात गी. हांगासर आमी कोणी जाणाव गी. देवाचें येवजन कितें, देवान कितें निर्मेला, देव कितें जावंक सोडटा, कितें जावंक ओप्पिगे दिता, ह्या आज्ञा दिता म्हणल्यार आमी जाणाव गी. देखून तो आयच्या वांजेलांत आमी पयलें आयकोवया. आयच्या वांजेलांत माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 26 आनी वोळ 30 आनी 7 तावन परत्यान एक चीत दिवन आयका. आमी खावून नासल्या बरीच, जेवण नासल्या बरीच, काजारच्या माटवान नासल्या बरीच आनी त्या पार्टेक ह्या पार्टेक गेल्ल्या बरीच, ह्या शॉपिंग मॉलांत त्या शॉपिंग मॉलांत, ह्या अंगडीत त्या अंगडीत आमी वस्त्रां मोलोवन आसल्या बरीच. पूण कितें जाता जावंक आसा म्हणल्यार आयका. जशें नोयेच्या काळार घडले,
नोयाच्या काळारी घडले तशेंच नोयाच्या काळार जडले तशेंच मनुष्य पूत येतालो त्या काळारी घडतले देखून ह्या काळारी घडतले भिये नाकात कितें घडले नोयाच्या काळार वास जशे मुर्तुगालाच्या आदल्या दिसांनी नोये तारवांत रिगलो नोये तारवांत रिगता पर्यंत तो दीस पर्यंत लोक खातालो आनी पियेतालो लग्न जातालो आनी लग्न करून दितलो आनी घेतलो आवर येता पर्यंत कितें बरें जातलें खावन पियोन आसोन नाचोन मजा मारून लग्न करून घेवन लग्न करून दिवन आसलो आनी मुर्तुगाल येवन ते सक्कड वळोन वससर जपानांत कितें जालें कोणी चिंतलां की ती सुनामी येता म्हणून त्या सगळ्या लोकांक वळोन त्या सुनामींत वळोन वता म्हणून तांणी चिंतलें आमच्या वेळांगणी जाल्ले ते सुनामी डिसेंबरच्या 26 तारखेर कोणी चिंतलां आमच्या गुजरातान जाल्ली ती भुंयकांप या लातोरान जाल्ली भुंयकांप कोणी चिंतल्या व्हड कार्याक आमी चिंतीचे खंयच्या घडी हांवें मिसाच्या सुरवेर तुमकां दाखले दिले एकलो मोरना गेलो दुसऱ्याच्या पाटी येताना तोच मोरन पावलो एकल्यान आमंत्रण दिलें ताच्या नव्या घराक सगळ्यांक दुसऱ्या दिसा उक्तावान आशिर्वाचन जालें आदले सत्तो हार्ट अटॅक जावन मेलो आनी पोर एकली म्हाका म्हणटा फादर 40 वर्सां प्राय मात फादर म्हणजे मामाची धूप फादर बरी आसलेली फादर पूत परगांवांत आसलो फादर हांव चित्त मेलो कालच्या पेपरार तुमी वाचलां पांगळा शंकरपुरा कितें जालें म्हणून ताजी रजा मुक्तून तो एक हप्त्या पयलेंच वचोंक आसलो पूण बायल बाळांत जाल्या त्या भुरग्याक सांगता बायले सांगता थोडे दीस रावया म्हणून रावुल्लो तो भाव कालच्या दिसा तो बायकार येताना ताच्या आनी एकल्या इश्टाकान येवन येताना आनी एक टेम्पो येवन तांकां मारन तो थंयच रस्त्यार अंतरलो देखून भावा भयणीनो कितले दाखले जाय आमकां ती घडी तो दीस तो वेळ केदार येतलो तूं आनी हांव आमी नेना देखून आदेवस म्हणल्यार कॅसेटीन तुमी आयकलां तें म्हजें कंतार नेना हांव निमानी ती घडी कशी येत मोरनाची ती वोडी नेना हांव निमानी ती घडी कशी येत मोरनाची ती वोडी कसो हांव मरतलो कसो संसार सांडटलो कसो हांव मरतलो कसो संसार सांडटलो कळय म्हाका सोम्या तुजें तें निर्मोणे जियेवंक हांवें हांगा संवसारांतलें जिणें धैर्य ना म्हाका तुजे कुरपे विणे जोडूंक आशेता सर्गीचें तें जिणें परच्या हप्त्यान सांजेर एक म्हाका फोन आयलो कन्नडांत न्यूजेरिया ಹೌದು ನೀವು ಯಾರು म्हणे न्यूजेरिया म्हणटाना ಹೌದು ನೀವು ಯಾರು ನಾವು ಎಸ್ಐ ಮಾತನಾಡುವುದು म्हणालो ನಾವು ಎಸ್ಐ ಮಾತನಾಡುವುದು ಎಲ್ಲಿಂದ ಮ್ಯಾಂಗಳೂರು ಕಂಕನಾಡಿ ಸ್ಟೇಷನ್ ನಿಂದ म्हणालो ಏನಾಯಿತು ಅಲ್ಲ ಇವರ ಪರಿಚಯ ನಿಮಗೆ ಇದೆಯಾ म्हणालो नाव सांगले ಇವರ ಪರಿಚಯ ನಿಮಗೆ ಇದೆಯಾ म्हणून म्हाका विचारले नाव सांगताना ಪರಿಚಯ ಇದೆ ಏನಾಯಿತು म्हण ವಿಚಾರಲೆ ಅಲ್ಲ ಅವರು ಆತ್ಮಹತ್ಯೆ ಮಾಡಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ ಅವರ ಮಿಸ್ಸಸ್ಗೆ ನಾವು ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಕೊಡಬೇಕು ಅವರು ಇಲ್ಲಿಲ್ಲ ಅವರು ಇಸ್ರಾಯೇಲ್ ನಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರು ನಂಬರ್ ಫೋನ್ ನಂಬರ್ ಅವರ ಮೊಬೈಲ್ ನಲ್ಲಿ ಇದ್ದದ್ದು ಅದಕ್ಕೆ ನಿಮ್ಮನ್ನ ನಾವು ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ಮಾಡುವುದು ಅವರ ಮಿಸ್ಸಸ್ ಅಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ ಅವರ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ನಿಮಗೆ ಇದೆಯಾ म्हणालो ಇಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ಅವರ ಪರಿಚಯ ಇದೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀರಿ
2 ವರ್ಷದ ಮುಂಚೆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗೆ ಬಂದಿದ್ದ ರೂಮ್ಳೆ ಅವೆ 2 ವರ್ಷ ಪೈಲೆ ಮಾಗ್ नाका इल्लो म्हणजे कडे काउन्सिलिंग आका इल्लो आता कोण कितें म्हणले हांव ना कितें जालें ताणे दोरी काण गेल्या म्हणालो कोण एसआय म्हाका फोन कर तुका ताची वळख आसा न्ही तुजे नांव आनी तुजे नंबर ताच्या मोबायलांत आसले देखून तुका कॉन्टॅक्ट केले म्हणालो कितें काण गेल्या कितें काण गेल्या वासराक बांदूंक न्ही या गोठ्यांत गोरवां बांदूंक न्ही कित्याक मारेकार पिडेंत वळवंक पुरो अवघडांत रगात वाळोंक पुरो मारेकार पिडेंत वळवंक पुरो अवघडांत रगत वाळोंक पुरो दुस्मान विशीं मारतलो वा जीवघात करी जय पडतलो दुस्मान विशीं मारतलो वा जीवघात करी जय पडतलो कित्याक दोरी काण गेली ताणे दोरी काण येवन कितें गेलें ताणे कळय म्हाका सोम्या तुजें तें निर्मोणे जियोंक हांवें हांगा संवसारांतलें जिणे दैर ना म्हाका तुजे कुरपे विणे जोडूंक आशेता सर्गीचें तें जिणे कोणी आतां बरोवन गेलेत गी तूं कशें मरतलो म्हूण सांगेत गी सांगा हांव सेमिनारींत आसतना आमकां एक ध्यान आसलें मेडिटेशन आमी कशें मरोंक कुशी व्हरता म्हणून बरोवंक सेमिनारींत आसतना हर एकल्यान बरोवंक आसलें तुमी कशें मरोंक कुशी व्हरतात म्हणून बरोवंक आमकां सांगिल्लें हांवें बरयल्लें हांव तुमकां सांगना हांवें बरयल्लें बरोवन दवरलें आनी बरोवन दाखयल्लें पूण आज तुमकां सांगना कित्याक म्हळ्यार तें बरयल्ल्या बरी हांव मरना तुमी आसतात त्या दीस हांवें म्हज्या कुशेन बरयल्लें आनी हांवें वेताना मरोंक आसतना ताज्या कुशेन हांव येता तुज्या म्हज्या आमच्या कुशेन न्ही देखून हांवें म्हळें हांव तुमकां सांगना तुमी म्हणून खाता मेल्ल्या परत पोट जाली असो मरता म्हणून बरोवन गेला आतां दुसऱ्याच जमनेन मेला म्हणून मागीर तुमी आसाना ते म्हाका पळोवन देखून सांगना म्हळें कित्याक सांगना ती कुशी म्हजी पूण कशें हांवें मरत म्हणली कुशी ताची देखून हांवें तुमकां सांगलें तुमकां ऑप्शन दिल्यार तुमी कुशी व्हेल्यार हांव अशें मरतलो इतलो वेळ कान घेतालो वेगी मरचो ना थोडे म्हणटात न्ही तुका काडल्या शिवाय मरना म्हणून ते बरे पक्काडे पक्काडे पयलें तुका काडटा मागीर हांव येता म्हणटात न्ही हांव पुरो पक्काडे आज सांजेर घरा पावचो नाय दुसऱ्याक काडटा म्हणलो तूं दुसऱ्याक खांड मागीर तूं मरता म्हणलो तूं घरा पावच्या भितर तूं कलास आनी तो कुलास तो कुलासे तू कलासे कित्याक देवाचे उतार सांगता कितें सांगता आतां असल्या परतन वाच निमाणे आनी बुर्तुगोल येवन ते सकड वळोन वसा सर तांकां कळीस जावंक ना कोणाक कळीस जावंक ना ह्या वर्सा पावसांत आमच्या बसपेलाक सर बरें न्हिदेंत आसलें न्हिदोन कोटसो कोसळ्ळो घरार पडून ताच्या घराची वणच पडून कितलीं जाणां मेल्लीं आमच्या बसपेलाक सर चिंतलांगी न्हिदलो मनीस उठता म्हण चिंतात गी देखून धाकटे गेदाळ वखद दिताना सांगतात ही गुळी न्हिदोंक वेच्या पयलें काणगे आनी एक सकाळीं उठल्यार मात काणगे आयकोना गी तुमी देखून धाकटारांगी मात नाकात ही गुळी सांजेर न्हिदोंक वेच्या पयलें काणगे आनी एक सकाळीं उठल्यार मात्र काणगे आता डॉक्टर संतोष म्हणून का म्हजें सगळें प्रोफेशन आनी पुराय धरणीक शेवटिलें म्हणून देखून तो देवाचे उतार दिता हांगा तो मात्र न्ही ताची नर्स आवय हांगा देवाचे उतार दितात कित्याक ते तुमी सड सतमांदीचे ते तुमी घट्ट धरीचे म्हणून तशें म्हणटाना परच्या पर कोण डाक्टर म्हाका मेळोंक आयलो तांणी डाक्टरांक येदाळ वखद
दिताना म्हणचे काही वी ट्रीट बट गॉड हिल्स म्हणून आम्ही तुमका केवळ वकात दिवचे गुण करचे डाक्टर सहित देवबेरांचे जे डाक्टर सहित ते पहिल्या तुमका सांगतात आम्ही तुमका केवळ वकात दिवचे पण गुण करचे तिथून पर्यंत आम्ही देवाच्या हातान पडूंक जाय भाऊ बहिणी सेवा करतेल्यानी मात्र नाही सेवा दितेल्यानी मात्र नाही सेवा आपणायतेल्यानी या जोडतेल्यानी देखून सकाळी हांवें तुमकां सांगलें पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आपणाया देवाचे उतार कितें सांगता ते ऐका तुम्ही भिवची गरज ना कोणच्याच भिवची गरज हांव तुमकां सांगता न्ही आतां येत्त घडी हांगा धर नालो न्ही हांव भियेना तुम्ही भियेतात न्ही फादर ना फादर तुम्ही भियेना जाल्यार आमकां भियेन दिसता आमी पोंदा घेता म्हणून ना पोंदा वचना वयर येतात गी पोंदा येता कोण पोंदल्याक धरुल्लो वयर येता कोण वयल्याक धरुल्लो समजले पोंदा येता कोण पाताळांत आसा कोण तुमचो माव आनी कोण तरी पोंदा येता कोण पोंदा आसल्याक धरुल्लो वयर येता कोण वयर येता कोण म्हणटा वयर पळयता सगळी कोण वयर येता वयर आसल्याक धरुल्लो तरी कोणा धरीचे आमी कोणा धरीचे नोयेन ताच्या बायलेन ताच्या तेगा पुतांनी तेगा चुनांनी कोणाक गट्ट धरलो पुर्तुगालान ते पोंदा गेले बुडले ते उदका वयर रावले वयमू देखून भाव बहिणीनो आज देवाचे उतार तुका आनी म्हाका सांगता मुखार मुखार ऐका आयच्या वाजेला तशेंच मनशापूत येतलो त्या वेळार घडतले त्या वेळार यशंस घडतले देखून खाऊन पिवन नाचून माझा मान आसतल्या विशयान तुम्ही चिंती नाकात हे चड काळ आसतात हे चड काळ नाचतात हे चड काळ खातात हे चड काळ पियेतात म्हणले मोतीन धर नाकात तुमच्या दोळ्या मुखार सगळे नासावन वेचे तुम्ही पळयतल्यात पर उत्तराखंडात पळोवनाय तुम्ही टीव्हीचे दोळ्या मुखार दाखोवनाय दोळ्या मुखार ओडली बिल्डिंगा सकला पडताना पळोवनात गे वळवण्याची पळोवनात गे मनशांनी केले मूर्त्यो वळून गेले पळोवनात गे देव म्हणले तर वळून गेले पळोवनात गे अयो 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 देखूनच आयच्या पहिल्या वाचपांत कोणे सर्गी आशिल्ल्या सरपदवीदाराक गट्ट धरला ताजो पर्वत उन्नात पर्वत सर पर्वतां प्रास ऊंच पर्वत म्हणटा इजाया प्रवादी आयच्या पहिल्या वाचपांत आवाज 2 वळी 1:5 ऐका जुदा आणि जेरुसलेमा विशीं आमोजाचा पुता इजायान देखिल्लें दृश्य ताका दाखयलें देवान इजायासा दाखयलें ताणें पळयलें तें दर्शन कितें म्हणटा ऐका अंतिम दिसांनी अशें घडतलें अंतिम दीस म्हळ्यार संवसाराचे अंतिम दीस म्हणा नाकात भाव भयणी तूं देवाच्या हातांत आसाय तर अंतिम दीस जेजूच्या हातांत घडटा आसाय तर जेजूच्या एकवटान तूं आसाय तर जेजू समेत तूं एकवटलाय तर तुज्या अंतिम दिसांनी अशें घडटलें कितें तें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत अत्युन्नत पर्वत कसो स्थापीत जातलो तो पर्वत तुका दिसतलो म्हाका वचूंक आसा हांव वेता आतां बापाच्या घरा हांव थंयसर रावता जेजूच्या घर आयकोन तो तुका उन्नत पर्वत सर पर्वतां प्रास सर पदवे प्रास सर अधिकार प्रास सर माना प्रास महिमे प्रास सर नावा प्रास या संवसारातल्या सर ग्रेस काय प्रास उन्नत सर्वोन्नत पर्वत तुका दिसतलो आणि सगळ्या दोंगरा वयर ऊंच उबारलेलो आसतलो आणि सर हांगाचे दोंगर कांयच न्ही दोंगर म्हणटाना उबार म्हणटाना वोड निंगी ऊंच निंगी उंचायर निंगी ते सकड ताज्या मुखार सकला सगळी राष्ट्रां ताचेशी वळोन येतली जायत्यो परजा ताचेशी येवन म्हणटल्यो येया सर्वेस्पराच्या पर्वतार सोडोया परजा जायत्यो परजा म्हणटल्यो हांगांनी संवसारांनी त्या पर्वतार सोडोया सर्वेस्पराच्या पर्वतार सोडोया म्हणून सगळ्यो परजा म्हणटल्यो जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरान वसोया त्यो आपल्यो वाटो आमकां शिकयतलो जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत या जाकोबाचो देव इसाकाचो देव अब्रामाचो देव त्या देवाच्या मंदिराक वसोया देखून सकट थंय येताले देवा सृश्टीची वाट आमकां कोण दाखयता सकट थंय येताले जेरुसलेमाक आणि आमी ताच्या वाटांनी
सोलोंग पावतेल्या आणि सगळ्यांकी देवाचो शेवची वाट उक्ती जातली आमी ताच्या वाटान सोलोंग पावतल्या कित्याक सियोनातावन धर्मशास्त्र भायर सरतले ऐकलें वडोल म्हज्या शिकवण्यात सांगलें गे संवसारांतले धर्मशास्त्र न्ही सियोनातावन सर्गातावन देवातावन येवचें धर्मशास्त्र सर परचेक एकच तें सर मुळसाकळा एकच तें सर जनांगाक एकच तें ल्हानांक व्हडांक दादल्यांक बायलांक ग्रेस्तांक दुबल्यांक सगळ्यांक एकच तें आफ्रिकांतल्यांक या कॅनडांतल्यांक ऑस्ट्रेलियांतल्यांक या अमेरिकांतल्यांक या इंडियांतल्यांक सिलोनांतल्यांक आनी सगळ्यांक एकच तें धर्मशास्त्र सियोनातावन धर्मशास्त्र भायर सरतले आनी जेरुसलेमातावन सर्वेस्पराचें उतर सर्वेस्पराचें उतर देवाचें उतर देखून धर्मशास्त्र म्हळ्यार देवाचें उतर आनी तुमच्या धर्माचो क्रिस्तांव धर्माचो हिंदू धर्माचो मुस्लिम धर्माचो आनी खंयच्या धर्माचो शास्त्र न्ही धर्मशास्त्र म्हळ्यार देवाचें उतर तें थंय जावन जेरुसलेमांत सर्वेस्पराचें उतर देवान येतलें आनी राष्ट्रामदेन तो न्याय करतलो सगळ्यांनी देवाचें उतर सत मानलेल्यार झुज जागी केवळ देवाचें उतर मात्र एकवट येता देवाचें उतर सगळ्यांकी एकाच जाग्यार म्हळ्यार एकाच स्थळाचेर ल्हान व्हड न्ही सकट एकच म्हणल्यार बरी आमकां सांगाता हाडटा देखून राष्ट्रामध्ये तो न्याय करतलो आनी जायत्या परजांक नीत करून दितलो नीत करून दितलो ती आपल्यो तलवारी मोडून नांगर करतली आनी आपले बाले मोडून कोयत्यो करतली देखून पळया न्ही झूज म्हणल्यार आसचेना लढाई म्हणल्यार आसचेना राग म्हणल्यार आसचेना मोसोर म्हणल्यार आसचेना हगे म्हणल्यार आसचेना सगळें समाधानान जियेतलें जर तर भावा भयणीनो आमी सर्वेस्पराच्या हातांत पडटा तर देवाचें उतर आमी मानून घेता तर देखून हांवें सांगलें एकवट आमी सडयत भावार्थ आमी वाडयत आमचे कुटुंब आमचो संबंध आमी घट करीत जर तर हर एकली देवाचें उतर सत मानतात तर मात आज कित्याक कुटुंबांत देसवाट देवाच्या उतर कोणी सत मानिना शिकिल्ल्यांक तांच्या जानवायचें धोरण शिकनातल्यांक तांच्या मालगड्यांचें धोरण दादल्यांक दादल्यांचें धोरण स्त्रियांक स्त्रियांचें धोरण भुरग्यांक भुरग्यांचें धोरण देखून सगळें जालां मरण नास तारण जायचे तर हेजे देवाचें उतर नंतर जायना देखून जायचे दुसऱ्या वचपाक सा पावल म्हणटा न्ही रात काबार जाली म्हणटा रोमांकरां बरोवन आवस्वर 13 आनी 12 आनी 13 कितें म्हणटा आयका रात काबार जावन आयली आनी दीस उदेवसो जालो देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ करया देखून वडोल सांगला तुमकां काळोखाची कामां सांडा उजवाडाक येया आनी उजवाडाची झुजां कावाच्यान नेसा उजवाडान ते या देव म्हळ्यार उजवाड जेजू जावन उजवाड पवित्र आत्मा जावन उजवाड देवाचे उतार जावन उजवाड देखून उजवाडान ते म्हळ्यार बापा आसूं पुता आसूं पवित्र आत्मा आसूं एकवटान ते या देवाचे उतार आयकून समजून स्वीकार करून त्या देवाच्या उतरां वरवीं उजवाडाक येया आमचे साल समकण दिसा उजवाडा जियेतल्या जणांक सहज जाल्लें जावं आमी दिसा उजवाडाक हांव देखून तूं पोरेकली भयण हांव घरा गेलो भेट दिल्ल्या वेळार फादर ते खाले म्हणटात फादर हांवें आयकलें नायट विसील म्हणटात ते नायट विसील कितें म्हण पळोवंक हांव गेल्ली फादर खंय नायट विसील हांव चिंता पडलो खाली नायट विसील म्हणटा खंय गेल्ली गे तूं न्ही थंय नायट विसील आसा म्हणून थंय आपयलें आमी गेल्या म्हजे सांगात ती आयिल्ली आनी ते पळय आमच्या मागण्याक येता ती आयिल्ली खाली नायट विसील पळोवंक गेल्ल्या खंय आनी मागीर म्हणटा खाली नायट विसील न्ही नायट विजील म्हळ्यार राती जावचे मागणे ते नायट विजीलाक गेल्या तिका नायट विजील म्हणूंक येना ते नायट विसील खंय नायट विसील घालता कोण नायट विसील घालता कोण तुमचो मांव आनी कोण काळोखांनी देवान आमकां सांगात हाडला उजवाडान देखून तो हांवें केदाळ म्हाका सत उगड्यापेन जालें रातचें या सांजेचें काळोखाचें कितें या राती सांगात म्हळ्यार मागचें हांवें सगळें बंद केलां कित्याक म्हळ्यार पळयलां दिसा उजवाडाक देवसाराची पिळगी हांगा येवन न्हिदता खंय राती मागणें सोलोवन व्हरतना न्हिदतात मात न्ही घोर येतात हांगा आमी देवाची स्तुती केल्ल्या बरी थंय बँड वाजयल्ल्या बरी देखून काळोखाची कामां फाट करा उजवाडाची झुजां कावाच्यान आसा म्हणटा देवाचे उतर आनी पोटार्दपण वा बेबदेपण काळोखांत कितें जाता उडास करा आमच्यो पार्ट्यो केदाळ जातात सांगा न्ही
सांगा रिसेप्शनाक केदाळ आता पयलें केदाळा जातली पयलें काजारां केदाळा जातली काजाराचें जेवण केदाळा जातलें सांगा आज केदाळा जाता हांवें हाच्या पयलें सांगलां हांगा नुसतं सांगलां आज परत सांगता काळोखार जाल्ली काजारां काळोखांत उरतली आनी काळोखांतच नाच जातली हॉलां बूक करा संजेर इगोर्जे बूक करा संजेर वय गिनिंग म्हणल्यार तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पळयतल्यात आज आमकां पुरो काळोखार जायचे न्ही रेस्पेरां संजेर काळोखार जायचे रिसेप्शनां राती काळोखार जायचे आनी स्टेजीर आर्ट नेट सगळें काळोखार जायचे आनी थंय पुराय बारां सगळें दवरन पिवंक सगळें काळोखार जायचे न्ही देवाचे उतार सांगता आता काळोखाच्या कामाक करसूंक कितलोय आसा लाख लाख म्हणजे दिवेच्या काजाराक कितलो लाख करसालो जेवणाक कितलो खर्च 2 लाख मागीर ते परत वजा हाडून येता तांकां कितलो 1 लाख बँडाक इतले 1000 साडो काडूंक तितले भांगार काडूंक इतले कोणा कोणाचें रीण काडून वोट पण दाखयतात म्हज्या पुताचें काजार म्हज्या दिवेचें काजार मागीर जाता माजार मागीर करतात रजार कित्याक सगळी जीनभर बेजार देवाचे उतार सांगता कितें सोडीचे पोटार्द पण खावचें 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 लेवटें पण पोटार्द पण खायचे आज खंय मेळटा पोर थोडे म्हाका म्हणाले मदर काम आतां आमकां रावयता फेस्तां वचूंक वेळ जालो 2 जालीं फेस्ताक खंयच्या टायमार गेल्यार मेळटा फादर खंय आज जालें ना हांगात जेवा हांवें तयार केला हांगा शीत आनी घालिल्ली वाचलेची कडी आसा सांगाता जेवया म्हणजे ना फेस्तां खावपायना 2 जालीं आतां 2 वरां खंय फेस्त 1 वरां जेवण दितात ना फेस्तां केदाळ्या गेल्यार मेळटा खंय म्हळ्यार फेस्त म्हळ्यार सोर्त खावचें फेस्त म्हळ्यार सोर्त पियोवचें कांडे सांत मारी भैया मंडे मारी देवाचे उतार सांगता पोटार्थ पण सांडा बेबदेपण सांडा कामाचार सांडा वा बास्कळपण सांडा जगडी सांडा वा मोसोर आनी आमकां नाका हें केदाळ आता हे सगळे केदाळ येता सांज जाली रे उठ मनशा भायर सर सांज जाताना काम रावताना हांगा बरें कर मुंडास बांदून लुंगी बांदून या रे कुंपाद्री देखून भाव भयणीनो आयच्या वांजेलांत मुखार सून ऐका कुडीच्या विश्वांक दादोशी करची सोडा म्हणटा देवाचे उतार ऐका आयच्या वांजेलांत मातेवास वांजेला अवस्वर 26 आणि वोळो 40 आणि 2 देखून तुम्ही जागृत रावा खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतालो तें तुम्ही नेणात उगडास दवरा सोर अमक्याच वेळार येतालो म्हूण घरचो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फोड नागोवंक तो सोडतो ना देखून खंयची ती गाडी खंयचो तो वेळ म्हणल्यार आमी नेना देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत निमाणी वळ 14वी वळ आमकां सांगता देवाचे उतार खावचें पियोवचें आनी गमाता मारचें कुडीच्या विश्व्यांक गमात करचें सगळें सोडा म्हणटा देवाचे उतार ऐका 14वी वळ सोम्या जेजू क्रिस्ताकस तुमचें झुजा कावाचें कशें सोम्या जेजूक तुमचें झुजा कावाचें तशें नेसा आनी कुडीच्या वडण्यांक दादोशी करची चिंता ह्या फुडां सोड सोडा कुडीच्या वटण्यांक दादोशी करची चिंतना दोळ्यांक दादोशी करची चिंतना कानांक दादोशी करची चिंतना तुझ्या जिबेक दादोशी करची चिंतना तुझ्या वंटाक दादोशी करची चिंतना तुझ्या हातांक दादोशी करची चिंतना तुझ्या पायांक दादोशी करची चिंतना तुझ्या कुडीच्या हर एका विश्वाक दादोशी करची चिंतना
सोन सोडा. आज देवाचे उतर अर्ध घंटो जिविताची जर ऐकूंक आमकां नाका न्ही, पळोवंक नाका, ताज्या पटापट येवचे 10:30 वरां सिरियलां पळोवंक आमकां जाय. दोळे सोडून दोळ्यांच्यो ओडण्यो दोशी करच्यो. खंयसर कोण कसली खबर हाडटा म्हळ्यार खबऱ्यो निंदा त्या आयकूंक आमकां जाय. कानाच्यो ओडण्यो खुशी करच्यो. तेंच गावचे या जेवचे या सगळें देखून तो देवाचे उतार सांगता हें सगळें सोडा. कित्याक तातूंत तुम्ही खावन जेवन पियेवन हांसोन नाचोन खेळोन गम्मत मार नासल्यार खंयच्या घडये तुमी हें वाटेक या धरणीक शेवटातल्या तुमी नेनात. देखून तूं सांबाळून कितें म्हळें रोमाकारा बरयल्या पत्रांत 13 आनी 12 आनी 13 रात काबार जायत आयली. रात काबार जाली. येदोळ पर्यंत आमी काळोखांत आसले. हांव देवाचे उतार नेना आसतना काळोखांत आसले. हांव रात काबार जाली आनी दीस उदेंसो जालो. दीस आतां दीस उदेलो. देवाच्या उतरावरी आमकां दीस उदेलो. आनी देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ करया आनी उजवाडाची झुजा कावाच्या नेस्या. देखून हेच्या पयल्या वचपान निमाणी वळ आमकां सांगता 5वी वळ इसायाच्या बुकांत वचपात 2 आनी वळ 5 उजवाडाची झुजा कावाच्या नेस्या. देखून जाकोबाच्या घराण्या म्हळ्यार कोण देवाच्या विसलेल्या घराण्यांत आसा. देवाचे घराणे म्हणले म्हणजे शिकवण आसा. कोण देवाक वळखल्यात, कोण जेजूक सत म्हणतात, कोण जेजूच्या एकवटांत आसात. देवाची भुरगीं म्हळ्यार कोण देवाच्या महिमेन भागीदार जातात. कोण सगळीं क्रिस्तांव बाचाव जायनात, भियेनाकात. सगळीं कातोलिक या प्रोटेस्टंट बाचाव जायनात. कोण सोम्या एकवटला ती मात्र. कोण उजवाडांची येता ती मात्र. कोण सरस्वताच्या मोगांत आसा ती मात्र. कोण देवाक जाणां जावन देवाच्या त्या विश्वासांत बावटतांत भरोशांत पातयेंत आनी मोगांत आनी देवा सोवें कालतेपणांत भक्तीपणांत आसा ती मात्र. देखून निमाणी कितें म्हणटा जाकोबाच्या घराण्या ये सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी सोलोया. सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी सोलोया. देखून कोण सोम्याच्या उजवाडांत आसा ती मास उजवाडांत उरतात. देखून तुजो धर्म तुका सोडवून दिना, तुजी जातकां तुका सोडवून दिना, या तुझे कितें भास या संस्कृती तुका सोडवून दिना. कोण सरस्वताच्या उजवाडांत चलता ती मात्र सरस्वताच्या उजवाडांत सर्गीच्या राजा ससनाच्या जिवितांत सर्गीच्या त्या देवाच्या घरांत देवाचे भुरगीं जावन जियेतात. देखून भाव भयणीनो खंयची ती घडी तूं आनी हांव आमी नेनाव. येतली ती खंडीत तुका येतली, म्हाका येतली, कोणाक पयलीं येतली आमी नेनाव. पूण येता तें शुवर म्हळ्यार खंडीत. देखून त्या वेळार कोण आपल्या दिव्यांनी तेल काण घेवन तयार आसा वरताक मेळोवंक आनी वरता सवें वसोवंक तयार आसात तिनी जाय की भागी. देखून तेच भाग तुका आनी म्हाका हांगासल्या आम्हा सर्वांक जेजू फाव करून दी. ताजे उतार आयकल्ल्या वरवीं, ताजे उतार सत मानलेल्या वरवीं, ताजे उतार कळनासतना आमी चित दिवन आयकून त्या उतरा प्रमाणे जियेल्ल्या वरवीं तें भाग तुका आनी म्हाका आमकां सगळ्यांक तें फावो जावन दी म्हणून आमी मागया. आमेन. Moga
जीव उलोबिलो गुंडो गोवासो वाईन नाकासो तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोसो घे गया बापा घे मोगान आमकां जिवीत हे तुका सुखान दुखान घे गया बापा घे मोगान आमकां जिवीत हे तुका सुखान दुखान. मुझ्या भावान आणि बहिणीनो, मुझ्या आणि तुमचे बलिदान पदवेदार देव बापाक मानतात असल्यान सांगून तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानकांनी महिमेक आमच्या नेकिपेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. भो मोगळा बापा, जशें तूं आनी तुजो पूत उजवाडांत आसात तशें आमी तुज्या भुरग्यांनी सदांच उजवाडांत चलोवंक आनी उजवाडाचीं कामां करूंक आनी सदांच तुज्या त्या दैवीक उजवाडांत ससनाच्या जिवितांत आमी रावंक तूं आमकां तयार कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक पै उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदार आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू क्रिस्त तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. ओ कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी हांव खाम चौधरी ताणें कूट घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत वरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेत भक्तां सांगात ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. सर्वेस्वर तू सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवात. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा कोरस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जाऊन दी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्मरान सुसुकपेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोती समर्पूंची. तेचपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचें रगत पातकाच्या बक्षाने मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावट तसो घट परगटुया. सौम्या जेसू तुझे माया आम्ही समरता. तुझे पुण्य जीवन आम्ही परगता. तुझ्या येण्यात सौम्या जेसू बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता. ओ जिवीत सोंडो ही सडवणीची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केला आनी देखून आमी तुका दिनू आसता. जेजूची कुड्यान रगत सेवतेला आमी समेस्त पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी
विनम्रतायेन मागता. सरस प्रके प्रतिमेचे विस्तारलेले तुझे पयस उगडास कर. फ्रांस आमच्या भगिन बापाक सर तुझ्या सेवकांक तुझे मतां प्रगट करतल्यांक तुझ्या मनेरांक तशेंच सता खातीर जियेतल्यांक बावडतान तुका सुमी सोडवणदार म्हूण स्वीकार केल्या सर तुझ्या भुरग्यांक उजवाडाच्या सर तुझ्या रसनाक तुझ्या पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून तुझ्या मोगान तूं तांकां तीर दवर. तशेंच पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर. तांकां तशेंच तुज्या इश्टगाती मेल्ल्या समेस्त तांकां तुजें परस जळेत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्त तुजी दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरे देवाची संगती भगवान धन्यतानी सर कळ्ळी तुका मानवल्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें तूं आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां तूं दाळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतली तूं आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकून सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतली तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतावळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ. तुजे राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे समय आसूं. एकामेका आमी शांती दिवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या जरित्यान आनी केस तरेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं. पळया जेजू देवाचे ती शेळये संवसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर आमचें म्हाका फावना पूण तुज्या कांय सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमीन. जेजू संतल्या जेजू मेरगान दिव्यान म्हणे अर्गान तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू होसाना तुका सुम्या जेजू वाकणी तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 प्रार्थना. सर्गींच्या आबो मोगळा बापा तुझ्या उतराण
आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मासा रक्तान तुवें आमकां दोश केले. सदांच आत्मीक जेवणांत आमी भाग घेवंक आनी तुज्या राजाची भुरगीं म्हणून साक्ष दिवंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो. तुमच्या सव्वे आसो. सर्वपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तशेंच तुमच्या कुटुंबांत असलेल्या सर्वांचेर आनी कोणा खातीर हांगासर तुमी मागला तांचेर आपलो आशीर्वाद घालो. सोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.